खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका दिसा फांतोड उदेतना काळजांतले हे उदकार सोडटा आयच्या दिसा जेजूर पुसो तुका दुनिया ते भेटयता संकोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका तुका बरीत आसता तेन्ना म्हजे भितर सुस्कार सोडटा हांव कोतोला कितें करचें दुनियाचेरूच पातयेवन रावचें संकोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. भावा भयणीनो, कोश्ट दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकुतीची पोदवेदार बोरवांसो दितेली खुणा. पिडेवंतांक आनी कोश्टवतल्यांक भेट करप म्हणल्यार एक दयाळ करणी. ही करणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कोश्टवतल्यांक पिडेवंतांक पेकोवणी बुजवण आनी बोरवांसो दिवंक आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कोश्टवतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी तीं एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे भेटेक तयार जाताना सांव फ्रांसीस शावेराच्या मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरवांसो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक कोतकोत्यान मागुया. ही आयकल्लीं उतरां आमच्या मनान धरून हे मिसान फावो ते भाशेन वांटो घेवंक आमी तयार जावया. आनी सबार पावटी आमचेर दूख पिडा आयल्यात तेन्ना आमी निराशी जाल्या. जायते पावटी भरमोसो आमी सोडून दिला. दुसऱ्यांक कश्टान आसतना घडये भेट दिवंक पावंक नात वा तांच्या गरजांक आमी पावंक नात. ही सगळीं पातकां आमच्या मनान हाडून खालते काळजान दूख धरून देवाचें आनी एकामेकाचें भोगसणें आमकां मागून घेवया. हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत भागीवन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. आमचें जण एकल्याचें जिवीत, आमचें सूख दूख, आमची पिडा भलायकी आनी खास करूंक जायते जाणां पासत घडये भाग्यवन फ्रांसीस शेवेराच्या मजतीन आमी मागूंक आयल्या. हें सगळें आमी ओगीच रावन देवाक उबारुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक अक्कत आमकां लाभच्याक कतकतीत ओत्रेकांनी ह्या पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवंत कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचो. बाल्ताजार राजान आपले उंचकुळीच्या मनशांक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी ताच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपणें आपल्या सरदारांनी, आपल्या पोतींनी आनी आपपोतींनी पियोवचे खातीर नाबुकोडजोराना ताच्या बापायन जेरुसलेच्या मंदिरान सावन लूट मारून हाडलोली ती भांगराची आनी रुपयेची आयदनां हाडूंक लायली. जेरुसलेच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्नानांतली लूट मारून हाडलोली भांगराची आयदनां घेवन राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतींनी आनी आपपोतींनी सोरो पियेली. ती सोरो पिवन आपल्या भांगराच्या, रुपयाच्या, पितूळच्या, लोखणाच्या, लाकडाच्या आनी फातरांच्या देवाक तांणी वाकांडलो. अवचीत एक मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडली आनी नीट दिव्यास्ताना फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुनरेचेर बरोवंक लागली आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडलो. राजा धवोफूल जालो आनी हुसक्या बोरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे दील जाले आनी ताच्यो दिंब्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुडें दानियलाक हाडलो. राजान दानियलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदा थावन जुदेव निर्वाश्टी बरोबर दानियल म्हूण हाडलेलो तो तूं म्हूण? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापांची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्या म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान सपनाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचशी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळ्या न्हेसोवन आनी तुज्या गळ्यांत एक भांगराची सोरपोळी घालतलो आनी राजान तूं तिसऱ्या पावण्यार आसतलो. दानियलान राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. तीं घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी ताचो अर्थूय पडून सांगतलो. सर्गीच्या दोनयाचे तुवें परिक्षा केली, ताच्या मंदिराचीं आयदनां तुवें तुज्या मुखार काडलीं आनी त्या आयदनांनी तुजे सरदार, तुज्यो पोतिनी आनी आपपोतिनी पियेली. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच सजमो ना त्या भांगराच्या आनी रुप्याच्या, पितूळच्या आनी लोखणाच्या, लांकडांच्या आनी फातरांच्या देवाक तुवें वाकाडली. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्याच हातान सांबाळटा आनी जाचे स्वादीन तुज्यो वांटो आसात त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक ना. हेच पासत ताणें हो हात धाडलो आनी ह्याच हातान उतरां बरयल्यांत. बरयलेलें आसात तें हें, मेने मेने तेकेल आनी पाशी. ह्या उतरांचो अर्थ असो, मेने म्हणजे देवान तुजे राजाचे दीस मेजल्यात आनी तूं शेवटाक पावल्या. तेकेल म्हणजे तुका तागडेन घालून जोखला आनी तुज्या वजनाक उणाव आसा. पाशी म्हणजे तुज्या राज दोशी करून मिद्यानी आनी पारशी लोकांक दिला. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जातलो, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. सगळीं म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. सुर्या आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणतात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. मळबाच्या नखेत्रांनो सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. जाबा, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. पावसा पावसा, दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. वाऱ्या वाऱ्या, पावणां झगडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. जाबा, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. उज्या उज्या, दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. हिनवा हिनवा, गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. जाबा, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनांक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy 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 soy, Sorvesporak soy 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 soy, Sorvesporak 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 soy soy. Somi म्हणटा, मोरो पोरयान विस्वाशी राव आनी हांव तुमकां जिविताचो मुकूट दितलो. Sorvesporak soy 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 soy, Sorvesporak soy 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 soy, Sorvesporak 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 soy soy. Sorvespor तुमचे सोपे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले, तुमकां देवस्थानाचे आदीं करून बोणकोणीन घालून राजा आनी राजपाल्यांच्या फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां दुमाळो दितले. स्वताची गवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटच कसो पोर्तिपाड करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचें न्हय म्हूण गोड मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरीं दायरीं, इश्ट मित्रां तुमकां धरून दितलीं आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगलीं तुमचो दुवेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे तिराये उदेशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या मोगाल बाबा भयणीनो, एक वस्तरी दुयेंत पडली. स्ट्रोक येवन तिजे पांय धरले. घरांत आसलेल्या सगल्यांक जायती दूख जाली. जायते दोतोरांगेर तांकां घेवन गेली. जायते कोश्ट त्रास तिका बरी करूंक तांणी काडले. जायते प्रयत्न केले उपरांत गोमन आयलें की ती बरी जावची ना, तशीच उरतली. जायती भाटां बेसां तिका आसलेली आनी ह्या भाटान जायतो लोकूय रावतालो. आपल्या जिवितान घोडयेक जायते पावटी तिणें तांकां त्रासूय दिलेले. आनी ती दुयेंत जाला ती पळोवन जायतो लोक म्हणूंक लागलो, देवान घोडयेक तिका खास्त लायल्या, तिचेर आमचे शिराप तिका लागल्यात. घरांत वावुरतालीं तीं जांकां तिणें दूख दिलेली तिवूय आपल्या मनांत असलींच चिंतनां घेवन रावली. कोरेज्माच्या दिसांनी ही वस्तोरी एका रितिराक वचूंक भायर सरली आनी आपलो कुटुंब आपल्या फामिली सांगाता वेता आसतना घडयेक तिच्या मनांत आसलेलें ह्या रितिराक वचून हांव बरी जातली म्हणून, आनी ताका लागून व्हीलचेर जें आसलेलें घेनासतना ह्या रितिरान तिणें वांटो घेतलो. ती भायर सरता ती पळोवन लोक म्हणटाली, पळयात आतां रडोन कसलो फायदो, देव तिका पावतलो काय? कांय दिसां उपरांत जेन्ना रेतीर जावन ती परत आयली, परतून लोक आपल्या घरांनी आपली तकली भायर घालून पळोवंक लागलो, चलोन येता काय ती? पूण अशें घडोंक ना. ती परती आपल्या व्हीलचेराचेर बसून आपल्या घरांत गेली. लोक परतून म्हणूंक लागलो, खरेंच घडयेक तिका देवान खास लायल्या आनी तिच्या तिची पिडा बरी जावंक ना. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना अस्तरेक हांव भेटलेलो ती अशें म्हणटाली, फादर म्हज्या जिवितान हांवें जायतें वायट केलां, म्हाका खबर आसा, आनी जेन्ना हें दुयेंस म्हज्या जिवितान आयलें म्हाका म्हजें पातक कळोन आयलें, हांव म्हजें पातक रोडली आनी काळजान एक आशा घेवन हे रितीरान वांटो घेतलो की हांव घडयेक बरी जातली आनी म्हज्या पांयार चलून येतली. कित्याक म्हाका लोकांक दाखोवंक जाय आसलें की हांव पातकीण न्हय, म्हाका देवान खास लावंक ना, हें दुयेंस कित्याक आयलां म्हाका खबर ना, तरी आसतना म्हाका बरी जावंक जाय आसली. पूण देवान म्हाका दुसरी शिक्षा दिली. देवान म्हाका सजमायली की तुजें बरेंपण तुज्या कुडीचें बरेंपणाचेर आटापलेलें ना, पूण आत्मीक बरेंपणाचेर आटापलेलें आसा. आनी आयज हांवें जाचें म्हजेर वायट केलां तांकां बरें करूंक सुरवात केल्या. जायते जाणांक जाणीं म्हजेर वायट उलयलें तांकां हांवें भोगशिल्यात. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, एक प्रश्न तिच्या जिवितांतल्यान नदर मारल्यार आमच्यान विचारूंक जाता तो हो, ती घोडेक बरी जावंक ना, ती कोणाच्या भावार्थाक लागून बरी जावंक ना? तिच्या अनभावार्थाक ओ पातकी जिविताक लागून, वो सरभोंवतणी आसलेल्या लोकांच्या भावार्थाक लागून, जो भावार्थ तिच्या पातकी जिविताचेर चड आसलेलो पूण देवाचे कृपेचेर आसूंक ना. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, आयज पिडेंत आसलेल्यांक कोश्ट सोंसतेल्यांक भेटयलेलो दीस आमी मनयता, तांचो आमी उगडास करता. आनी कोश्ट आनी दुयेंस हो पिडा सगल्यांच्याच जिवितान येताच, आमकां कोणाकूच ती सुटना. जायते वेगवेगळे तरेन ती आमच्या जिवितान भितर सरता. थोडी आमी जल्मांत येतनाच गोडेक ओस्कोत आनी दुयेंत जावन येता आनी जिवीत भर हें जिवीत कोश्टाचें आमी सारूंक सारता. दुसरी गोडेक उपसोगाक लागून वो दुसऱ्या कारणाक लागून पिडेंत पडटात, तांचो कांय गुन्यांव आसूंक ना, दुसऱ्यांक लागून तांचेर हे कोश्ट आयलेले आसात. थोडी गुडी दुसरी आसात ती गोडेक तांचे चुकीक लागून ती ह्या वायट परिस्थितींत पावलेली आसतात. गोडेक गुंगी वखदां घेवंक, सोऱ्याक लागून आपले कुडीची पर्वा करूंक ना म्हणून गोडेक आतां दुयेंत पडटात. आनी निमणे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो, गोडेक आमची कूड अस्कोत जाता, जाणटे पिरायेर पावल्ली आसा म्हणून आमच्या जिवितान दुयेंस, पिडा वो कोश्ट येतात. हे कोश्ट आयले म्हणून देवान आमचेर खास्त लायली अशें न्हय, ही आमच्या जिविताचो एक भाग जावन आसा. आनी जरी तर हें सोत आमी सजमली जाल्यार जेन्ना पिडेस्तांक आमी भेट दिता आमचें मन आमी तयार करूंक पावतलीं. कित्याक जेन्ना आमी पिडेस्तांक भेट दिता कसल्या मनान आमी तांकां भेट दिवंक जाय काय? ही पिडा तांचेर आयल्या पयले सुवातेर आमी त्या जाग्यार वेता आसतना नितीदार कशी वेची न्हय. Do not be a judge when you visit a sick person. ताचे कोश्ट ताका खबर आसात. कोणाकूच कोश्टान पिडेन रावोंक नाका, सगल्यांक बरीं जाल्लीं जाय. पूण त्या वेळार वचून जरी तर त्या मनशाक सांगलें तुज्या पातकाक लागून हें घडलेलें आसा, तुज्या पुर्वजांक लागून हें घडलेलें आसा, तुज्या फामिलीक लागून हें घडलेलें आसा, कुठं तुजो भावार्थ उणें जाला म्हणून हें घडलेलें आसा, ही नीत करूंक आमकां परवानगी कोणें दिल्या काय? प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, त्या कोश्टाच्या वेळार त्या मनशाक हीं उतरां फावो न्हय. दुसरे सुवातेर जेन्ना आमी कोणूय पिडेन आसता तांकां भेट करूंक वेता आमी दोतोर जावची न्हय. जायते फावटी हांवें पासून अणभवलेलें आसा, कोणूय पिडेंत आसा 100 जाणां वेतली थंय 100 जाणां आपलीं वखदां सांगतलीं, ताका दोतोरान वखदां दिलेलीं आसात, ताच्या पिडेचो इलाज चलता. हे वखदांचेर विस्वास दवरून तो आपल्या जिवितान हो ती आपल्या जिवितान हे कोश्ट काडटा. जायतीं जाणां जेवणां म्हूण चड वखदां तांच्या जिवितान. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, सगळें सोंसता आसतना जेन्ना तूं वचून तुजी वखदां दिता कितें सांगूंक सोदता? दोतोरा कडेन चड जाणवाय तुका आसा काय? त्या मनशाक तें आयकूंक बरें दिसता काय? दर एक मनीस ताका भेटूंक येता, घोडेक ताच्या तकलेचेर भार, हो आपल्याक आनी कितें सांगतलो. आनी घोडेक ताचे फामिलींत आसा ती तांचें आयकून ताचीं वखदां वाडयत आसतात. हे दुयेंत मनशाक, पिडेंत आसलेल्या मनशाक हें फावो काय? तिसरे सुवातेर मोगाळ भावां भयणीनो, जेन्ना आमी पिडेंत आसलेल्या मनशाक भेट्टा देव कशी वचो नाकात. जेन्ना हांव म्हणटा देव कशी वचो नाकात म्हणून ताचो फुडार आमी थारायता, ताचो फुडार आमी करतलीं. अशें तुवें केलें जाल्यार तुज्या जिवितान अशें घडटलें, हें तुवें केलें जाल्यार तुज्या जिवितान अशें घडटलें, ही फुडाराची भासावणी दिवंक आमकां देवान आपयल्यांत काय? तर प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जेन्ना पिडेंत आसलेल्यांक भेट करूंक वेता कसल्या मनान वेची? पयले सुवातेर तांची पिडा सोजमूंक, तांची पिडा आमच्या काळजांनी ताची दूख धरून त्या मनान आमी तांकां भेटूंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां, बालताजर हो राजा आपल्या बापायच्या नाबुकदनेझर ताणें देव मंदिरांची चोरून हाडलेलीं आयदनां आपल्या समोरमांक वापरता, तांची पवित्रताय तो विसरता. जेन्ना ह्या मनशाक आमी भेट दिवंक वेता, उगडास दवरुया मोगाळ भावनो, आमी सगळीं देवाची रचना आनी ताचे रचने वरवीं आनी भोव करून क्रिस्तांव जे आमकां बावतीस दिल्लो आसा, आमकां साक्रामेंत दिल्ले आसात, ताचे वरवीं आमची कूड पवित्र जालेली आसा. आनी ताका लागून दर एक मनीस जो दुयेंत आसूं वो बरो आसूं तो पवित्र. आनी जेन्ना आमी ह्या मनशांक भेट दिवंक वेता ती पवित्रताय आमी विसरोंक फावो न्हय. ताची पातकाची जोडटी, ताची पातकाची फारीकपण तो देवा लागीं दितलो, तें आमकां पडोंक ना. आमी वेता ती पवित्र कूड, तो पवित्र मनीस म्हणून वेता, ती देवाची रचना म्हणून वेता. ह्या सांगा ह्या गरजेच्या वेळार, आकांताच्या वेळार, दुखीच्या वेळार तांकां आमी सांगात दिवंक वेता. दुसरे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो, हें कित्याक घडलां? जायते फावटी जायते दुयेंसांक आमकां सोजमणी मेळना आनी सोजमणी मेळना म्हणटच आमकां जाय तें चिंतून थंयसर आमचीं चिंतनां घालूंक फावनात. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान नव्या आवासवरान अशेंच घडलें. जेन्ना हो कुड्डो भुरगो जेजू मुखार हाडलेले, जेजूच्या शीस जेजूक विचारतात कोणाच्या पातकाक लागून हो कुड्डो जल्मलो, आनी जेजू म्हणटा कोणाच्याच पातवाक लागून न्हय, पूण ताका मोहिमा, देवाक मोहिमा मेळचे खातीर. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, जरी तर एक मनीस पिडेंत आसता, कश्टांत आसता, देवाक कशी मोहिमा मेळोंक जाता? मोहिमा मेळटली जे वरवीं आमी त्या मनशाक लागीं वयतलीं, त्या मनशाक पवित्र म्हूण सोजमतलीं, आमच्या जिविता वरवीं घडयेक मागण्या वरवीं ताका आमी कुरपा दितली, ताका ताच्या कश्टांत सांगात दितली. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, जरी तर आमी अशें केलें जाल्यार तेन्नाच त्या मनशाक भरवंसो फावो जातलो, ना जाल्यार निराशीपण ह्या मनशाक आमी दिवन वेतले. तर आयच्या दिसाक नियाळ करुया, कितले फावटी आमी ह्या लोकांक, ह्या मनशांक आमी पवित्र म्हूण मानल्यात काय? कितले फावटी घोडयेक आमी तांची नीत केल्या काय? कितले फावटी घोडये आमी देव जावन तांकां सोजमणी दिवंक गेल्यात काय? आयज नियाळ करुया. भाग्यवान मदर तेरेजा जेन्ना पिडेस्तांची सेवा करताली ती म्हणटाली, तांच्या जिवितान हांव जेजू पळयतां, तांच्या रुपान हांव जेजूक वळखून घेता. आयज आमच्या घरांनी, आमच्या शेजाऱ्यांक, आमच्या वाठारांत जी पिडीत आसात तांचो उगडास करुया आनी तांचे खातीर मागतना तांच्या मुखामळांत आमकां जेजूचें रूप पळोवंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा आनी बळ मागून घेवया. आमेन. म्हाकाच्या बाबा भयणीनो, सगळीं आमी उबी रावया. आमच्या जिवितान कश्ट पिडा येतात तेन्ना देव खास लायता अशें न्हय, देव आमचो मुख करता, देव आमकां बक्षिता, देव आमच्या सांगाताक आसा. असली कल्पना आमी मनान धरून आमची पिडा कश्ट देवाक उबारूंक आनी दुसरे कश्ट वतात तांचेय कश्ट सोजून घेवंक तांकां आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हूण, आमकां आदार दी म्हूण आमची मागणी खतखत्यान देवा मुखार आमी घालुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कश्टवतल्यांक आपले पोरगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक तांचो बरवासो आनी भावार्थ गोट करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्या वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक. कुडीचे, मनाचे आनी आत्म्याचे पिडेक लागून कश्टवतात तांणी आपले दोळे खुर्सार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत बोरवासो आनी बावार्थ मागूंक आनी जेजूच्या जिवंतपणान जैत मेळ्ळां तें बावार्थान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. जी मरणाचेर तोडणीर पावल्यान तांणी आपलो बरवासो जेजूचेर गोट दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावंक, पूण जेजूचेर आपले दोळे लावन निमाणो वेल पासून सोंसणिकायेन, बावार्थान आनी बोरवाशान जिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नर्सी आनी परामर्श करतल्यांनी जेजूचे जाणविकायेचेर आपलें मन घालून आनी तांच्याच आदारान कश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवासो वाडोवंक पेकोवणेचे दूत जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीसकुलाच्या जिविताचें मोल आनी अर्थ समजून घेवन फावो तें जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सांत फ्रांसीस शाव्येरा वरवीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. एक घडी बरोगीच रावन आमचें जिवीत, आमचेंच कश्ट, दूख, दुयेंसां, पिडा आनी आमी मागूंक आयला तांचेंय आमी देवाक उबारुया. भोव मोगाळ बापा, तुजो पूत ह्या संवसारांत आयलो आमकां सोडवण दिवंक. आमच्यो बोलिके ताणें आपल्याचेर घेतल्यो, ताच्या घायांक लागून आमचे घाय पेकले. हिंगांतल्यान ती आमची मागणी तुज्याच पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान तुजी कशी जाल्यार शाटी पावय. आमचेर दुयेंसां येतात तेन्ना, कोश्ट येतात तेन्ना आमी निराशी जायना जावंक, पूण बरवंसो आमचो घट धरूंक तुजेरूच पातयेवन तुजी कशी जाल्यार आमची आमची दुयेंसां बरीं कर. तुजी कशी जाल्यार आमचे कोश्ट, आमचे कुरीस मोगान व्हरूंक तुज्या पुता तुज्या भाशेन आमकां, तुज्या पुता भाशेन आमकां तुजो आदार दी. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Samgele cine vate, harta bapa beton tuka, undia ani soria vanga. Hece ami sumur pita, te tu magun ke mur mata. Margoria chama sarokta, mislu tu gedoya polia. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थांय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सोर्गींचो सगलो दोलभार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांच्या सांगातीक आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पिययात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटया. सुम्या जेजू आमी होटो खाता आनी हे कासींतले पियेता, तितलेच फावटी तूं वैभवान येसून आमी तुजें मरण परगटा. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. लियो आमच्या बागेवन बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञीक वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोड जोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन दोर्म दुता, बागेवन जुजे वाज, बागेवन सांत फ्रांसीस शावेर आनी सूर काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भोक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें शिकयलां, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं म्हणून. तुजें राज आमकां येवंक, मोगाचें राज, भोगसण्याचें राज, सेवे चाकरेचें राज, हेंच करूंक आमकां शिकय आनी गुरपात दी म्हूण हेंच मागणें खतखत्यान सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवंशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोमियांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. असतो जिजो जेजू आमच्या खातीर ह्या संवसारांत आयलो, आमच्या खातीर कश्ट मरण सोंसलो आनी पुनोन जिवन जालो आमकां नवो भरवंसो दिवंक. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भावा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सोदूंक खदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. मातशें बसुया. आयची मिसाची भेट समोर फादर फ्रांसिस्को फर्नांडीस आमकां आमचे दिनवास. तशेंच आयच्या सेवाधर्माचो आनी गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासता. आयज बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 6 o'clock, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 मीस इंग्लिशींत. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 वाजता आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचें 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 ते 5:30 वाजता. तुमी सान फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना तुवें आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची बोजवण जाता. तुमी जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेंत भक्तीपणीन भाग घेतलोल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थलांतरी मायग्रंट्स हे आमच्या भावा भयणांक पासत भेटयला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयल्लो दीस. 3:30 वरांचेर मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणें आसतलें. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत मेवतलें. 29 29 सगळ्या याज्ञीक आनी धर्मीक भावांक भेटयल्लो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धर्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:45 वाजता अंतर धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:45 आनी 11 वरांचें मीस आसचें ना. जमात सोमतोच मीस जातलें 12:15 PM. 29 तारखेर 12:15 मराठी मीस आसतलें. आमचे दिनवास फादर पॅट्रिसियो आनी सगळे ताचे वांगडी टीम मेंबर्स हांगासर बरे भाशेन वावर करतात. तांकां आमचे दिनवास आनी शाबासकी आनी आमकांय सोयीक दिलो देखून हांगासर मीस भेटोवंक. आमच्या डिनरीचे सगळे पाद्री आपल्या आपल्या फिरगोस्कारांक घेवन आयल्यात आनी आपली जबाबदारी तांणी सगळ्यांनी बरे भाशेन पाडली. तांचेर आनी आमा समाज तांचेर भाग्यवन फ्रांसीस शेवराचे मजतीन देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो आनी आपल्या कृपेन भरून आमच्या पिढी शिडी वेळार त्याच देवाचेर भावान धरून आमकां ताणें आमकां आदार दिवचो. उबी रावन आमी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. निसर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान जेजूच्या मोगान तुजें काळीज तुजें काळीज सगळेंच लासतालें सगळेंच लासतालें. देखून देखून जेजूचें नांव जेजूचें नांव आनी सोडवणेची सोडवणेची बरी खबर बरी खबर पोरगोटूंक पोरगोटूंक देसा देसांनी देसा देसांनी तूं गेलोय तूं गेलोय आनी तुजो जीव आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय झरोवन मेलोय. ह्या पासत हे पासत बापान तुका बापान तुका स्वर्गार स्वर्गार मोहिमेन भरलो मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर ह्या देण्या खातीर संतोसान संतोसान आमी बापाक आमी बापाक दिनवासता दिनवासता. आनी आतां आनी आतां आमच्या पासत आमचे पासत तुजी विनवती मागता तुजी विनवती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें हांगासर मागचें. आमचे ओत्रेक आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार मानता तसले जाल्यार तुजे विनवतीन तुजे विनवतीन ते शाती पावय शाती पावय म्हूण मागता मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. Tu Gesù.